हाय, हांव तुमची एस्तर नोरोन्हा. येदोळूच तुमी जाणा आसल्या बरी म्हजी खोरी माय ह्या तियात्रांत पयल्याच फावटी हांवें फकत सिंगींग न्हय आसता एक्टींग पासून केला आनी येदोळूच गोंयांत जायत्या लोकांनी हे तियात्र पळयला आनी मानून घेतला आनी तांणी एप्रिशिएट केला, जायते बरे रेस्पॉन्स आयला. हे सगळें घेवन हांव परत एक पावट जायत्या तेंपा उपरांत त्याच म्हजी खोरी माय तियात्र सांगाता कॉमेडियन ब्रायन तशेंच चड आमच्या ग्रुपा सांगाता युके येवची आसा. 13ताक आसतलो शो वेम्बलीन, 14 आनी 15ताक आसतलो सावथ हॉलान आनी 16ताक आसतलो स्विंडनान आनी तशेंच 20ताक आसतलो वॉटर ब्रिज हांगा. तर येयात, तुमचो मोग, तुमचो सपोर्ट आनी तुमचे बेसांव आमकां सगल्यांक दियात. मंगळूरकारां, गोंयकारां आनी तशेंच कोंकणी आमची मायभास म्हणटात ती सगळी कोंकणीचेर आनी आमच्या टिमाचेर तुमचो मोग दाखोवन ह्या शोआक येयात म्हूण हांव काळजांत तुमकां सगल्यांक मोगाचें आपोवणें दिता. तर मेळया, देव बरें करूं, बाय.